अँड खूब लोकांची घरां बी मोडलेली आसा अँड लोकांक त्रास जाल्ले आसा. Of course, honourable Chief Minister with his relief fund तो हेल्प करता लोकांक, डेप्युटी कलेक्टर हेल्प करता. पूण म्हजी एक मागणी आसा, एक रिक्वेस्ट आसा to the honourable Chief Minister, if you can come up the package taking the centre into consideration, where the insurance scheme, in some insurance is given. कित्याक, Speaker sir, when there is a damage, maybe 80,000, 1 lakh, 2 lakhs, आमी काडून 25, 30, 40, 40,000 दिता, but what about the balance amount? It's very difficult for them to, because they don't insure the houses. People like us, business people, or maybe आमच्यो गाडयो घेतल्यो, गाडी इन्शोर करता, आमचे बिझनेस इन्शोर करता, but the scheme should come, overall package with the help of the centre and to honourable Chief Minister, where insurance scheme is come, where we cover up the damage in total, Speaker sir. रस्ते लॉस जाल्या, बारीक ब्रिजीस पडल्या, हे सगळं जर करत जाल्यार it will touch to more than 500 crores if you consider that. आणि ही पॅकेज तुमी सेंटरा कडच्यानूच घेवची पडटली. Government to compensate what is their expectation. ते डेप्युटी कलेक्टर ते डिझास्टर मॅनेजमेंटांतल्यान ते बारीक दितले. Even Chief Minister Relief Fund, there are restrictions. Loss huge जाल्लो आसता आनी सगळो लॉस जालो तो. फक्त रस्ते धर, एक अशी एक आनी दोन गजाली ना. पेडी फिल्ड्स धर, शेतां रोयलीं ती गेली, गार्डन्स कोणाली आंब्याची झाडां आसा आनी कितें सगळें लॉस जाला. ताजे खातीर एक इमिजिएट एक टीम घालून सर्वे करून ताजो एक रिपोर्ट करून जर if you demand some amount from the centre, I am 100% sure, taking the situation आनी तांकां जर सारके फोटोग्राफ्स बिटोग्राफ्स जर लायले जाल्यार centre will be able to give some. Speaker sir, म्हाका एकूच सजेशन आहा चीफ मिनिस्टराक. आमचे एक एक पार्टीच्या मनशाक घेवन तुजे बरा मेळटाय, तूं सेंट्रल व्हर आमकां, प्रायम मिनिस्टराक मागया पयसो. कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक तूं एकलो वचनाका. तूं एकलो गेल्यार मागीर तो डिफिकल्ट जातलो. आमी सगळे या ना रे. अरे बाबा, प्रेशर घालपाचें ना, पयशे नाही प्रेशर ना, पयशे नाही. सेंट्रल फंडा हांवें ऑलरेडी सांगलें की आमी रिक्वेस्ट जी आसा, ही रिक्वेस्ट आमी एकदां रिपोर्ट तयार केल्या उपरांत धाडूंक शकतले. It will take another 4-5 days. Personal गेल्यार बरो. पर्सनली वता, हय. Okay, thank you, Speaker sir. The House is adjourned.